Like, subscribe and get notified. Regarding the demolition of an illegal structure at Asolda on Wednesday, the land developer claimed that the structure was on private land with all legal documentation and was partly encroached in Comunidad compound. However, Asolda Comunidad President Aditya Desai countered that, as per the map, half of the demolished structure was encroached on Comunidad land. कोमुनिदादाचे आसा तेजे ते घर त्या खातीर डेमोलिशन केले तुमी खंय तरी तुमची कोर्टां वचून जिखले म्हणून सो तेजेर कितें म्हणपाक सोदता ते म्हणटा की ती कोमुनिदाद लँड न्हू म्हणून सी तो जे सांगता पळय की ह्या सर्वे हें आसा तें सर्वे हें आसा तेगे जमनी कुडको खंय तरी आसा कळ्ळें एक कडेन तेणी सगळे डॉक्युमेंट त्यांनी जे सगळे एग्रीमेंट केल्या त्या जमनी कुडक्याचे केल्या आनी बांदला कोमुलदादी हेचेर पळय हो पळय डायरेक्ट सर्वे नंबराचो तुगेलो हांगा बॉर्डर आसा हें तें आज जे डिमॉलिश केलें तें आनी ही अख्खी हे जे आसा हो कोमुलदाद प्लॉट आनी हे पळय तुमगे भूनक्षा.org जे आसा न्ही तेजेर कोमुनिदाद ऑफ असोल्डा बी तो भितर आसा हें पळय कळ्ळें हो सर्वे नंबरा भितर आनी हें पळय सॅटेलायट मॅपिंग काडलां आमी सॅटेलायट मॅपिंगा वयल्यान तें पळय तेगे सारकें डायरेक्ट अर्दे घर जें आसा तें तेतून भितर येता कळ्ळें बाकी दुसरो जो सर्वे नंबर आसा तो तेतून आतां व्हेरीफाय करचें पडटलें की बाबा तेगे उरले जमीन जी आसा उरलेली अर्दी ती बी तेज्या नांवार कशी आयली ती कळ्ळें सो दिस इज ऑल हॅपनिंग बिकॉज ऑफ दॅट मामलेदार जाका आमी आपयताले पळय परत परत की बाबा तूं यो आनी सांग म्हणून ही कोणा जमीन आसती तो येवपाक तयार नासलो थंय तुमकां पयले कडेन आसतलें सो नाव इट हॅज टू आमगेले हांगा डेप्युटी कलेक्टरान मडगांवच्यान ऑर्डर दिले डेमोलिश स्क्वॉड येवन डेमोलिश करून गेले तेंगेले कायद्या प्रमाणे आनी कायद्यान आमगेली चूक आशिल्ली कितें आशिल्ली जे कंपाऊंड वॉलाचेर एक कोणे प्लॉट बांदला तेणे इन्फॉर्म करनासतना आनी म्हाका इन्फॉर्म करूं ना खंय कोणाक कांय करनासतना तेणे ऑलरेडी कंपाऊंड वॉलाचेर बांदलेले आनी ते प्रमाणे आमचेर हांगा एक केस आशिल्ली आनी आमगेले सूट बी चलताले हांगा खंय हितून हांवें हायकोर्टान सगळे कडेंतल्यान स्टे घेवपाक ट्राय केली लास्टाक म्हाका स्टे मेळूं ना पूण मागीर आयज सकाळीं तो आदित्य राव देसाय तो आतां हालीं 1 म्हयनो काय 2 म्हयने पयले हे जाला तो हांगा कोमुनिदाद आसोल्डाचो प्रेसिडेंट जाला तो म्हणटा ही जमीन 44/2 जमीन तो म्हणटा दीस इज कोमुनिदाद म्हणटा तो कोमुनिदाद म्हणपाक म्हजे कडेन पळय हांगा 1885 म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा हांगा विथ ट्रान्सलेशन कळ्ळें तुमकां सगळे पोर्तुगीज टायमाचे ते डॉक्युमेंट आसा आनी म्हजे कडेन इन्व्हेंटरी जाल्ले ते हे आसा 17/1/1936 सगळे इन्व्हेंटरी जाल्ले ते सगळे म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा हेंचे कडेन तर कांयच ना हे ते फकत तोंडान म्हणटा आनी लोकांक फोट सांगून बेश्टे मिसगायड करता अशी आहा तशी आहा ऑलरेडी म्हजे कडेन कोर्टा ऑर्डर आसा 2014 ऑलरेडी डेटेड 27/2/2014 ऑलरेडी कोमुनिदाद पार्टी आसा तितून हांव पार्टी आसा अनिल कुमार पार्टी आसा हे कोणे म्हाका लुगार दिला पळय ते पार्टी आसा आनी गोविंद म्हणटा तो पार्टी आसा तितून ऑलरेडी जजान ऑलरेडी हितून सगळे विथ जजमेंटानूच पळय जजमेंटान ब्रीफ फॅक्ट्स बी म्हणून सगळे दिला तितून ऑलरेडी तेणे मेन्शन केला तेणे येवन हांगा पर्सनली सर्वे करून तेणे मेन्शन केला की खंय कितें आशिल्लें कितें ना आनी हांगा इट इज ए रोड बीट म्हणून पंचायतींतल्यान पळय 2010 पळय 2000 dated 9 extraordinary meeting of managing committee it was held and resolved the issue notice panchayat and public act for the asphalting existing passing road from the Comunidad land survey under 37/3 already they mentioned केला हांगा रोड बीट सगळे आहा म्हणून इतून ऑर्डर जाला आनी हे नाका जाल्ले बेश्टे आयज येवन मिडियाक येवन बेश्टे मिसगायड करता Watch on Herald TV.